नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. देशभरान सध्या वोट चोरीचो विशय आसा तो प्रचंड गाजता. देशभरान ह्या विशयान खोदळ घातलेलो आसा. नेमको वोट चोरी हो विशय कितें आनी त्या विशयाचो परिणाम ह्या देशाचेर कितें जातलो. ते वोट चोरीमुळे आजपर्यंत ज्यो सत्ता हांगासर आसल्यो त्या सत्तांक कितकी बेनिफीट जाली, वोट चोरीचो फायदो तांकां कसो मेळ्ळो, हे आज देशभरान ताजेर चर्चा आसतालो आसा. विरोधी पक्षनेते बाब राहुल गांधी हांच्यांनी ह्या विशयाचेर अख्खो देश पेटयल्लो आसा. आनी जेन्ना वोट चोरीचो विशय म्हणटा तेन्ना प्रत्येक नागरीक, प्रत्येक राजकारणी आसूं ह्या सगळ्या लोकांक लागून आनी देशभरांतली जनता आसा पळय तांकां लागून हो विशय अत्यंत म्हत्वाचो आसा. आयज आमच्या स्टुडियोन आयिल्ले आसात एक गोंयांतले बरे ऑफिसर ज्यांच्यांनी गोंयान सगळ्या स्तरांचेर काम केल्लें आसा आनी इलेक्शन प्रक्रिया हो जो विशय आसा तो तांकां बऱ्यापैकी खबर आसा. अशे बाब एल्विश गोम्स हे आमच्या बरोबर आज आमच्या स्टुडियोन आसात. एल्विश बाब, तुमचें स्वागत आसा. पयले हेजेर आमकां सांगात, आज जो देशभरान येदो व्हडलो गोंधळ चालू आसा वोट चोरीचो, तो वोट चोरीचो विशय आज जो गाजता पळय तेज्या फाटलें कारण नेमकें कितें आनी हो विशय नेमको कितें? वोट चोरीचो विशय पळय आसा तो मोठ्या प्रमाणात आतां लोकां मुखार येवप हें कारण मिस्टर राहुल गांधी 7 ऑगस्टाक जेन्ना ताणें ती प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एक विश्लेशण केलें की माधवपुरा हे पळय असेंब्ली सेगमेंट आसा बेंगलोर सेंट्रला भितर, थंय एकच उदाहरण घेवन ताणें सामकें ब्रेकअप करून टू द लास्ट हें म्हणटा तसो डॉट वोटाचो हें दाखयलो. 1,250 वोटर कशे फेक वोटर म्हणपाक शकता आमी. फेक म्हणटा वोट चोरी म्हणल्यार कितें, बेजिकली जो मनीस वोट घालूंक इनएलिजिबल आसता तो वोट ते घालूंकूच शकना, तो कसो तरी आपले ते वळेरीन नांव घोसून घेता. कोण घोसून घेता तो वेगळो विशय. आनीक ताका लागून जो म्हणजे वोटर वोट कोणाक पडोवंकूच जायना तो ताका पडटा आनी भलतोच निकाल येता, ताका म्हणटा वोट चोरी. आतां वोट चोरी कशी जाता ती राहुल गांधीन सगळ्या मुखार हाडला, ताजेर हांव व्हडलो उलयना. पूण सांगपाचो उद्देश इतलोच की राहुल गांधीन हो विशय लोकां मुखार हाडल्या नंतर आज हो देशान इतलो बोवाळ जाला आनी कळपाक लागला कशी वोट चोरी जाता ती आनी कशी सरकारां येता ती. बेजिकली ही सरकारां ती येवंकूच जायनासली. आनी आतां व्हडलो प्रश्न येता तो म्हणटा तो 2024 जे लोकसभा इलेक्शन जालें तितून भितर एक्सपर्ट सांगता ते भाशेन 79 सीट्स हाजेर गफला जाल्लो आसा आनी 79 सीट्स जर मायनस केली जाल्यार हो एनडीए गव्हर्मेंट थंय आसूंकूच शकनासलो अशें एक्सपर्ट्स म्हणटात. हाका म्हणटा आज ही वोट चोरी. महाराष्ट्र इलेक्शन जालें, ताज्या पयलीं दिल्ली जाल्लें, हरियाणा जाल्लें आनी 2024 लोकसभा इलेक्शन जालें. आनी हे चारूय इलेक्शनां जी आसा, विधानसभेचे आसूं किंवा लोकसभेचे आसूं, ह्या चारूय इलेक्शनांचेर लोकांचो एक वेगळ्या प्रकारचो एक हें आसा, आरोप आसा. आनी तो आरोप कसो आसा की वोट चोरी करून फ्रॉडुलंटली ही सरकारां हाडल्या आनी ताची कारणां तशीच मोठी आसा. कारण कितें की प्रत्येक मतदारसंघात ज्या पद्दतीन वोट वाडल्या, 40-45 लाख वोट जेन्ना वाडोवंक लागले पळय तेन्ना आरोप करपाक एक संदी आसा. पूण जेन्ना फ्रॉडुलंटली खंयचीं सरकारां सत्तेर येता पळय तेन्ना एक सांगात, तो कॉन्स्टिट्युशनाच्या विरोधातलो की किंवा कॉन्स्टिट्युशनाक घातक ठरणारो तो प्रकार न्ही. ऑफकोर्स पळय संविधान बरयता आसतना फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन जे पळय म्हणटा अंडर द लिडरशीप ऑफ बाबासाहेब आंबेडकर, ताणें सपनान सुद्दां चिंतूंक नासलें आसतलें की असले लोक एक दीस येतले म्हणून. इलेक्शन कमिशनान घटने भितर कॉन्स्टिट्युशना भितर इतली ऑटोनॉमी दिल्ली आसा की कोण ताका हातच लावंक शकना. म्हणून तांणी इलेक्शन न्यूट्रल प्रकारे करपाक जाय. आनी हाजे पयलीं इलेक्शन कमिशनां जी आयिल्लीं आसात ताणें बरे भशेन म्हणजे इंडियेचो दर्जो इन द मॅटर ऑफ इलेक्शन कंडक्ट इतलो वयर पावल्लो. जसो योगेंद्र यादव पयर सांगतालो की एका वर्साक एक इंडिये भितर एक संमेलन घडोवन हाडलें. 80 कंट्रीज तेंचे इलेक्टोरल पळय ऑफिसर्स आसात तांकां इंडिये भितर हाडून कशे भशेन येदी मोठी डेमोक्रेसीन इतले मोठे पॉप्युलेशना भितर हांगा इलेक्शन स्मूथली कंडक्ट जाता ताचें कौतुक केल्लें त्या टायमार. आनी आज तोच योगेंद्र यादव म्हणटा की आय एम डिसअपॉयंटेड म्हणटा तो. हें कितें चल्लां मान्य करपाचो आमचो दर्जो अमके स्टेजीर आसलो इन द मॅटर ऑफ फ्री अँड फेअर कंडक्ट ऑफ इलेक्शन, तो आज इतलो सकल पडला. आनी आतां ही पळय सर्वे चल्ल्या, जी CVS सर्वे चल्ल्या तितून भितर ऑलमोस्ट
35% लोकांनी विश्वास सोडून दिल्लो आसा की वेदर दीज आर फ्री अँड फेअर इलेक्शन्स ऑर नॉट. म्हणजे इतले ताची क्रेडिबिलिटी देवप इज इट नॉट हार्मफूल फॉर डेमोक्रेसी? इलेक्शन कमिशनाचो विश्वासार्हता पळय ती पूर्णपणान इलेक्शन कमिशनान गमयल्ली आसा आणि अशाच प्रकारची स्थिती आज देशान आसा. एक टायम असलो जेन्ना निवडणूक आयुक्त TN सेशन असले, त्या टायमार तेंच्यांनी निवडणूक जी प्रक्रिया आसा पळय तेजो येदो व्हडलो हें दवरलेलो वयर इतको की पॉलिटिकल पार्टीज आनी पॉलिटिशियन सुद्दां भिताले कित्याचें कितें करपाक. पूण आज कितें जालां, आज इलेक्शन कमिशन आसा पळय तांचेरूच आज खूब मोठे आरोप जावंक लागले. आनी आज जे आसा पळय गणेश कुमार, त्याच्या पयलींचे राजीव, हांचेर इतके मोठे आरोप जावंक लागले की हांच्यांनी फ्रॉडुलंटली सत्ता काडली आणि भारतीय जनता पार्टीक दिली. अशा प्रकारची ओपन हें आसा. एक सांगात म्हाका, जेन्ना अशा प्रकारचे इलेक्शन कमिशनाचेर आरोप जाता पळय हे सिद्ध जाले जाल्यार तांकां मागीर शिक्षा खंयची? शिक्षा जातेच. राहुल गांधीनय सांगला, मल्लिकार्जुन खरगे साहेबांनी सांगला की केन्ना दीस पलटतले ते सांगपाक जायना म्हणून. हांव कितें म्हणटा न्हू, 2023 या आमी जेन्ना सुप्रीम कोर्टान निर्णय दिलो की इलेक्शन शूड बी फ्री अँड फेअर आनी ताच्या खातीर एक न्यूट्रल इलेक्शन कमिशन आसचें. 2023 सुप्रीम कोर्टाक कित्याक दिसलें इलेक्शन कमिशन न्यूट्रल ना म्हणून? कितें ताणें सुद्दां पळयलें की बाबा जी प्रतिक्रिया चल्ल्या इलेक्शन कमिशनर निवडून हाडपा म्हणजे स्थापन सिलेक्ट करपाची, तितून खंय तरी चुकता अशें दिसपाक लागलें म्हणून ताणें जजमेंट दिलो इन द इनहेरंट पावर्स यूज करून सुप्रीम कोर्टाचे की पॅनल जे आसा ते सिलेक्ट करपाक प्रधानमंत्री, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया हाणें तिगांनी मेळून करचें म्हणून. जाल्यार कितें जालें, रोखडेंच ताणें एक अशें गडबडीन पार्लमेंटान एक बील हाडून कायदोच बदलून उडयलो. चीफ जस्टिसाक भायर उडयलो आनी प्रधानमंत्री आनी आपूण आपलो सांगता तो मंत्री आनी एक लिडर ऑपोजिशन. म्हणजे पयलींच तुमी 2-1 जाले. सो काय अर्थच उरोंक ना. आनी त्या मजगतीन ताणें पळय हे इलेक्शन कमिशनर निवडले आनी बसयले ते कदेलीचेर. ताणें इन रिटर्न तांकां फायदो करपाकूच म्हणून ताणें ते बसयल्ले आसले. आनी आतां हो पळय आसा आतांचो ज्ञानेश कुमार गुप्ता पळय आसा न्हू, ही वॉज क्लोजली एसोसिएटेड विथ द गुजरात गव्हर्मेंट आनी मिस्टर अमित शाह. हे सगळें आतां चित्रांतल्यान दिसता. हें दिसता म्हणटकीच आतां न्यूट्रलिटी आनी उरोंक ना हें क्लियर सिद्ध जाल्लें आसा. आनी तुमी आतां महाराष्ट्र आनी हरियाणाचो पळय उल्लेख केला, सगळे इवन सर्वे सांगताले पळय कितें एक्झिट पोल काय कितें आसता ते तुमचे एक्झिट पोल असले ते बीजेपीच्या विरोधान असले. विरोधान आतां परिस्थितीच तशी आसली न्ही, ग्राउंड लेवल परिस्थिती तशी आसली. महाराष्ट्रान सगळ्यांक शॉक जाल्लो आसा. कांय जे उद्धव ठाकरेचे शिवसैनीक बरेच म्हजे वळखीचे मुंबय हांगा ते म्हणटा इट वॉज रियली शॉकिंग रिजल्ट्स कशे चेंज जाले ते. आनी आज पर्यंत इलेक्शन कमिशन एक बायस म्हणजे आपूण बीजेपीचे वटेन आसा, आपूण बीजेपीचोच एक डिपार्टमेंट जाल्ल्या सारको वागता, ते कशेल्यान सिद्ध जाता. तो इलेक्शन कमिशन आज कितेंच इन्फॉर्मेशन दिवपाक रेडी ना, कसलेंच इन्फॉर्मेशन दिवपाक रेडी ना. आतां तुमी सांगा डिजिटलायज कॉपी ऑफ इलेक्टोरल रोल दिवपाक ते रेडी ना. कित्याक डिजिटायज कॉपी जर दिली जाल्यार ह्यो भानगडी सगळ्यो एका झटक्यान जे फ्रॉड केला पळय, जे इन्क्लूड केल्या किंवा ज्यांची नावां डिलीट केल्या पळय ते सगळें ओपन जाता. अशे प्रोग्राम आसा की डिजिटायज जर दिले जाल्यार तुमकां एका झटक्यान सगळे इरेग्युलरिटीज ते इलेक्ट्रोल रोलान मेळोंक शकता. म्हणून ताणें तांकां दिवंक ना. आनी 6 म्हयने लागले. ही जी टीम वावरताली 40 लोक थंय बशिल्ले, तांकां 6 म्हयने लागले एक पान. तरी पूण तांकां खरेंच वालोर दिवपा सारको, कित्याक इतले पेशन्स घेवन हे ताणें काम केलें. हांगासर आनी एक मुद्दो आसा, तो म्हत्वाचो मुद्दो आसा. वोट चोरीचो विशय, ईव्हीएमाचेर अविश्वास दाखोवपाचो विशय किंवा इलेक्शन कमिशनाचेर जो अविश्वास लोक दाखोवंक लागले पळय, हे 2014च्या नंतर सुरू जाले. ताज्या पयलीं खूब मोठो नासलो. ताज्या पयलीं एक गजाल जाताली की मतपेटी पळयतात आनी कितें, हे बारीक बारीक विशय आसले. पण पूर्णपणान इलेक्शन कमिशनूच हायजॅक करतले आनी इलेक्शनां जिखतले असो विशय केन्ना जायनासलो. तेन्ना मागीर प्रश्न पडटा की खरोखरच ह्या सगळ्या गोश्टीन इलेक्शन कमिशन आनी भारतीय जनता पार्टी एकत्र आसा काय म्हणून. हय, सामकें आतां तें सामकेंच क्लियर जाल्लें आसा. कितें हें आतां पळय कितें राहुल गांधीन मुखार हाडल्या उपरांत आतां तितल्या पुरतें उरोंक ना तें. आतां तुमी जर ते पूनम अग्रवाल एक इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिस्ट जे आसा ताणें हाजे बद्दल खूब पयलीं रिसर्च केल्लो आसा, वोटर फ्रॉड कशें जाता तें. आनी तिणें आत्तां काल एक लेख वाचतालो तिचो हांव की मध्य प्रदेशांत सुद्दां 2019 उपरांत जे पळय कितें घडलां तेणें तें सामकें ब्रेकअप करून दाखयल्लें आसा. मध्य प्रदेशान कमलनाथाचो सरकार पळय मागीर रोखडोच हें जालो तेन्नाची खबर ताणें दाखयल्ली आसा. महाराष्ट्रान 40 लाख वोटर मागीर आफ्टर 5 PM कशे वोट घालूंक शकता तेंय तिणें सामकें क्लियर कट दाखयल्लें आसा.
आणि म्हणून मागीर ते महाराष्ट्र मॅच फिक्सिंग म्हणून जे पळय आर्टिकल आणि भायर काडले राहुल गांधी तेन्ना त्यांची रिसर्च चालू आसली. ताणें महाराष्ट्रात ते मोरलेस कन्फर्म जालें की मॅच फ्रॉड जाल्लें आसा, मॅच फिक्सिंग जाल्लें आसा म्हणून इलेक्शन कमिशना बरोबर. म्हणून BJP आनी आज इलेक्शन कमिशन सेपरेट करपाक आनी जावचें ना. कितें एकच कशें जाल्लें आसा. हे कोण रिस्पॉन्सिबल? इलेक्शन कमिशन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. इलेक्शन कमिशन ही स्वायत्त बॉडी. ताका तुजें काय लागना पॉलिटिकल ऑटोनॉमस इतली ऑटोनॉमस की तांचो पगार आनी तेंचे पळय कितें आसता पळय तेंचे ड्रॉ करपाचें आसता, तांकां डायरेक्ट पावर आसा टू ड्रॉ फ्रॉम द ट्रेजरी. ताका सरकारची मान्यतायेची गरज ना. कळ्ळें तुमकां? इट इज चार्ज डायरेक्टली टू द इलेक्शन कमिशन आसा पळय ते पूर्ण ऑटोनॉमस बॉडीज आणि इलेक्शन कमिशन आसा पळय ते घटनेशी कॉन्स्टिट्यूशन आसा पळय त्याच्याशी बांदील आसा. पण आज आमी जर पळयलें न्ही इलेक्शन कमिशनाची विश्वासार्हता इतकी सकयल पावल्ली आसा. आणि दुसरी गजाल, लोक जेन्ना पॉलिटिकल पार्टींचेर आरोप करता, EVMाचेर आरोप करता, अविश्वास दाखयता पळय, तेन्ना जी क्लॅरिफिकेशनां इलेक्शन कमिशन दिता, ज्ञानेश कुमारान जे सांगलां पळय आज CCTVच्या बाबतींत जे कितें सांगलां पळय तें खंयसरूच कोणाकूच मान्य ना. आणि ताका लागून व्हडली टिका आज सुरू जाल्ली आसा. पूण हांगासर प्रश्न आसा पळय तो डेमोक्रेटीक सिस्टमीचो. भारत हो लोकशाही प्रधान देश. हांगासर न्याय वेवस्था आसा, त्याच्या नंतर इलेक्शन कमिशन आसा स्वतंत्रपणान. आणि हें जर जेन्ना सगळें पळयता पळय तेन्ना हांगासर विचार करपा सारकी एक गोष्ट आसा. आणि ती खंयची? हें सगळें जें चालू आसा पळय ते डेमोक्रेटीक सिस्टम काबार करपाक चालू आसा काय कितें म्हणून? ऑब्वियसली अशेंच आसा तें. आतां एक फुटबॉल मॅच जर आमी पळयता, दोन टिमी खेळटा, एक रेफरी म्हणून आसता. आतां हो रेफरी पूर्णपणे जर एका टिमीचोच जालो, बायस जालो जाल्यार निकाळ कसो येतलो तो एक तर्फे येतलो न्हू. व्हेरी डिफिकल्ट. एक रेफरी म्हणटा तो इतलो पावर आसता ते मॅचीन की पेनाल्टी मेळ्ळ्या जाल्यार सुद्दां ताणें डिजॉल्व करूंक शकता. तो खंयचो गोल जाल्लो तो सुद्दां बेश्टोच ऑफसायड म्हणूंक शकता तो. कितें हे सगळें पावर ते म्हणून आय एम कमिंग टू दॅट. आतां ही टॅक्नॉलॉजी पळय घातल्या. आतां बाकीच्या देशांनी टॅक्नॉलॉजी VAR हे सगळे कॅमेरा ते कित्याक घातल्या? कित्याक रेफ्री एरर करपाक जायना म्हणून. रेफ्री बायस जर आसत जाल्यार थंय सापडपाक जाय म्हणून. आनीक हे जर एनॉलॉजी आमी हांगा लायली, CCTV कॅमेरा कित्याक म्हणून घातल्या? CCTV फुटेज कित्याक म्हणून जाय? तुमी म्हणटा आतां इलेक्शन तो ज्ञानेश कुमार तो म्हाकाच दिसना आतां कितें उलयता तें कांय कळना की आमची प्रायवसी ऑफ आवर वुमेन, आवर मदर्स, आवर सिस्टर्स. अरे कसली प्रायवसी? जाल्यार तुवें कॅमेरा घातलेच कशे ती तेन्ना तुका कळोंक ना प्रायवसीचो प्रश्न आसा म्हणून? तूं फिल्मींग करता आनी तुजेच कडेन दवरता. हे लोकांचे न्ही. कॅमेरा जे घातले ते पुरावो म्हणून घातले. कंट्रोवर्सियल जो स्टेटमेंट आसा पळय तो मुळातूच हें आसा. आनी तुवें कॅमेरा घातले, तुमचे आमी घरचे हे CCTV फुटेज मागता. तुमी घरान कितें करता काय बेडरूमान कितें करता पब्लीक सगळें हे पब्लीक न्ही. हे पब्लिकान कितें घडटा ते पब्लिकेक रायट आसपाक जाय. इट्स व्हेरी स्ट्रेंज की तो CCTV फुटेज दिना, तो डिजिटायज कॉपी दिवपाकचो दिना. आनी तो आतां पळय मेन म्हणटा तें आमच्या टायमार अशें आसलें की जशें इलेक्शन सोंपलें विदीन 5 to 10 minutes तेन्ना टॅक्नॉलॉजी सुद्दां व्हडली इवॉल्व जावंक नासली. विदीन 5 to 10 minutes डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर म्हणजे कलेक्टर लेवलाचेर तें सगळें कंपायलेशन जातालें. डब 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 करून फोन येताले एरिया ऑफिसर जावं मागीर तो स्पेशल मॅजिस्ट्रेट जो आसतालो ते सगळे कशे भशेन तें इन्फॉर्मेशन पावयताले. आनी मोर ऑर लेस म्हाका दिसता तेन्ना सुद्दां विदीन हाफ एन आवर तुमकां ते फिगर्स सगळे मेळटाले कितलें पोलिंग जालां ते एक्चुअल फिगर्स आनी पर्संटेज. आज इलेक्शन कमिशन इतली टॅक्नॉलॉजी आसून इलेक्शन क्लोज जाल्या उपरांत वोटिंग कितलें जालां ते फिगर दिवपाक रेडी ना न्ही. आनी ते फिगर्स टायम टू टायम चेंज जाता. महाराष्ट्रांतली फिगरां चेंज जाल्या न्ही. एक्झॅक्टली. त्याच्यानंतर 6-7% वाडटा वांगडाच वोटिंग. 7% इज हायली इम्प्रॉबेबल. इतलें इलेक्शन आफ्टर 5 वाडप कितें म्हणून हांव कितें म्हणटा ट्रान्सपरन्सी आनी तें आनी दवरूंक ना तेणें. आतां तेन्ना इतली ट्रान्सपरन्सी आसली जेन्ना टॅक्नॉलॉजी नासली. आनी आज टॅक्नॉलॉजी आसून विदीन अ सेकंड आज रियल टायमाचेर ह्या क्लोजिंग टायमाक इतली वोटिंग जाला. आंकडे एक्चुअल आंकडे आनी पर्संटेज मेळपाक जाय. हे आतां 3 दीस 4 दिसां उपरांत रिलीज करता. हे एक्स्ट्रा वोटर जे मागीर 5 उपरांत जे भरता पळय ते मोरलेस टॅली करता आनी मागीर दोनी बरोबर रिलीज करता. दिस इज रिडिक्युलस. दिस इज आनी हे महाराष्ट्रान बी घडला ते एक्झॅक्टली हे. आनी दुसरो आनी एक विशय आसा. इलेक्शन कमिशनूय स्वता मान्यय जालां की वोटिंग वाडटा म्हणून. हाचेर तें मान्य जाल्लें आसा. हय तें मान्य जालें. आतां हांगासर एक विशय आसा तो खंयचो? हाच्या पयलीं EVMाचेर आरोप जाताले आनी EVMाचेर आरोप अजूनय चालूच आसा. ओपन लोक सांगतात की EVM बंद करात आनी इलेक्शनाक घेयात तेन्ना ट्रान्सपरन्सी कितें आसा पळय ती उरतली. इतकेंच न्ही की जे लोक EVMाचे जे आतां पाठ राखण करता पळय सत्तेन आसलेले लोक तांकांय कळटलें की
हांगासर इलेक्शन कशा पद्दतीन जाता आनी ईव्हीएम जर बंद केलें जाल्यार ते खंय आसतले. आतां म्हाका एक सांगा, ईव्हीएमाचेर जर आरोप जाता आनी इलेक्शन कमिशना कडेन लोकांची मागणी आसा की ईव्हीएम बंद कर आनी बॅलट पेपराचेर वोटींग घे, जाल्यार इलेक्शन कमिशनाक घेवपाक कितें हें आसा हितून? कांय ना. हाजे पयलीं इलेक्शन वोटींग जाल्लें आसा, सगळें जाल्लें आसा. जरी मायग्रेट जालें इलेक्शन इलेक्ट्रॉनिकांतल्यान करपाक, ईव्हीएमांतल्यान करपाक, ताका सेफगार्ड ना. म्हणून हें प्रॉब्लेम कितें जालां जाणा पळय. आतां एक जर चोर, एक काडतात चोर म्हणून आसताले पयलीं, ओके, काडतात चोर म्हणल्यार तो सामको हॅबिच्युअल. तो एकच मार्ग धरून जर गेलो, चोरी करीत गेलो जाल्यार तो एक ना एक दीस तो सापडटा. सो आतां इलेक्शन ईव्हीएमाचो विशय जो आसा तितूंतल्यान करून करून आतां मातशें तें डायवर्ट जालें. ते आतां ताच्या फुडें पावले ते, म्हणजे हाजेर आनी लक्ष येवपाक जायना. आतां पयर सुप्रीम कोर्टान एक केस तुमी पळयल्या आसतली, पंचायत काय खंयचें तरी इलेक्शन जाल्लें आनी तें ईव्हीएम मशीन सुप्रीम कोर्टान हाडून मागीर मतमोजणी परत केल्ली. बरोबर. आनी 33 म्हयन्या उपरांत सरपंच बदल्लो. ईव्हीएम मशीन ताका इलेक्टेड घोशीत केलो. ताका इलेक्टेड उरलेल्या काळान ताका इलेक्टेड घोशीत केलो. म्हणजे ईव्हीएमान घोटाळो जाता हें स्वता सुप्रीम कोर्टानूच प्रूव्ह जालें. आनी आज न्यायवेवस्थेच्या समोर आसा की ह्यो गडबडी, ह्यो घोटाळे हे सगळें चल्लेलें आसा. हे न्यायवेवस्थेच्या समोर हे जाल्लें आसा. आतां आनी एक विशय आसा. आतां देशभरान हो ईव्हीएमाचो हेजो ईव्हीएम त्याच्याच बरोबर वोट चोरी हो विशय चल्लेलो आसा आनी राहुल गांधीन अख्खो देश धुवन काडलेलो आसा ह्या हेका लागून. गोंयान म्हाका एक सांगात, गोंयान हो विशय आसा पळय तो कितको फुडें वचूं शकता? कारण कित्याक गोंयानूय कांय मतदारसंघांनी हें दिसून येयलें की बोगस नेपाळ पर्यंतचे हे वोटर आसा पळय ते हांगासर येयले, वोट केले आनी गेले म्हणून. मागीर गोंयान हो विशय कसो फुडें वचूं शकता? हे पळय बरो विशय काडलो. गोंयान इन द मंथ ऑफ एप्रील 2025 अचानक पणजे मतदारसंघान सगळ्याचे सगळे BLOs बूथ लेवल ऑफिसर्स बदलून उडयले. 28 बूथ लेवल ऑफिसर 30 आसले ते 28, ऑलमोस्ट म्हणजे 90% प्लस. हे बदलल्या उपरांत ते प्रकरण म्हजे कडेन पावलें आनी पयलीं म्हाका दिसलें की मे बी एज अ पॉलिसी सगळ्या 40 मतदारांत केलां आसतलें, मतदारसंघात सगळ्यात चल्लां आसतलें. मागीर कळ्ळें की ना, हे फक्त पणजेनूच केला. मागीर तो इश्यू धरून सामको हेका लायलो आनी पत्रव्यवहार भरपूर सगळें केलो. म्हाका दिसता 8 तरी अशे कॉरस्पॉन्डन्स लेटरी हेजे कडेन आनी मागीर पर्सनली CEO ऑफिसान वचून सगळें जालें. दे हॅव कॉपरेटेड. कांय गोश्टी ना म्हणपाक जायना. इलेक्शन कमिशनाचीच मशिनरी ती गोंयांत बसता ती. दे हॅव कॉपरेटेड वेल आनी फायनली दॅट ऑर्डर वॉज विड्रॉन. म्हणजे अबेन्सान दवरली ती मागीर सामकी हें जाली, क्लोज जाली. सो कोणें पळय प्रयत्न केल्लो 28 BLO कित्याक बदलचे पडले? वोट चोरी करपाक. अँड दीस वॉज इन द मंथ ऑफ एप्रील. आता राहुल गांधीन आता हो विशय सारको रिसर्च करून ऑगस्टान भायर काडला. वोट चोरी करपा खातीर हे बूथ लेवल ऑफिसर्स ताणें बदलपाचो प्रयत्न केलो. तो अनसक्सेसफूल जालो. आमी कांय स्टेप्स घेतले म्हणून. उपरांत हेजेर आमकां मातशें विक्ट्री मेळ्ळ्या उपरांत हे पळय ते तुमी नेपाली सांगता, रोखडीच हांवें इलेक्शन कमिशनाक एक लेटर बरयली विथ सिरियल नंबर एंड नेम्स ऑफ दीस पर्सन की हे अशें अशें पावलां आमचे कडेन. कित्याक BLO चेंज जाल्या उपरांत आनीक आमचे कांय एक्टिविस्ट लोक, बाबेक एंटनी डिसिल्वा म्हणून आसा, ते सगळे एकठांय आयले. म्हाका म्हणूंक लागले मातशें एक्सप्लेन कर आमकां सगळें कितें चल्लां तें. अँड दीस वॉज इन द मंथ ऑफ अर्ली जुलय अशें कितें तरी. सो सगळे 70 लोक आयले. आमी तांकां एक्सप्लेन करून दाखयलें कितें जावंक शकता तें. आनीक तेन्ना कळ्ळें की बरेचशा लोकांनी ऑब्जेक्शनां घालून वोटर्स काडून उडयल्ले आसा. ओके. सो वोट चोरयेचो प्रकार गोंयान ऑन अ स्मॉलर स्केल चालूच आसलो. स्मॉलर स्केल म्हणल्यार म्हाका एक बूथ लेवल ऑफिसर सांगपाक लागलो गेले फावटी पणजेनूच म्हणपाक लागलो 800 सुमार लोक ऍड केल्ले. निकाल कितलो? विक्ट्री मार्जिन वॉज इन द रेंज ऑफ 700. ओके. सो मागीर आनी कोण म्हणपाक लागलो, ताळीगांव म्हणपाक लागलो 1000 वोटर, आनी खंयच्या हितून आनी कितें तरी 600 वोटर, 500 वोटर. सो ही जी मशिनरी आसा ती वोट ऍड करीत गेल्ली आसा तें तेन्ना व्हडलेशें कोणाच्या लक्षांत येवंक ना. आतां तें लक्षांत आयलां. सो नेपाली वोटरांच्यान लेखी तक्रार केल्ली आसा आनी इट इज अंडर इन्व्हेस्टिगेशन. लास्ट सांगपाचें म्हणल्यार गोंयान पळय कितें आहा, गोंयान फायनली हे बूथ लेवल ऑफिसर्स बदलपाचें कारण कितें? हीच गडबड करपाक लागून कोणे इन्फ्लुएन्स केले आनी कोणे सजेस्ट केले की हेच 28 आतां हे हाडपाक जाय आनी रिप्लेस करपाक जाय? हो प्रश्न उरलो इन्व्हेस्टिगेशनाचो. ते म्हणटा आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतले, करूनय केन्ना करता तेन्ना. पण हितून क्लियर जाता की गोंयान सुद्दां वोट चोरयेचो प्रकार ह्या चड करून जे BJP पळय हे आसा आमदार आसा तांच्या मतदारसंघांनी जावपाची शक्यता चड आसा. कित्याक पणजे जाला तें आमी पळयलां. आतां देशभरांत एक बोवाळ चल्ला पळय वोट चोरीचो.
ताका खंय कनेक्शन दाखयता की हाच्या नंतर हें सगळें घेवन फुडें गेल्याच्या नंतर लोकां मदीं जागृताय जातली, इलेक्शन कमिशनाचे हे सगळे भानगडे आसा त्यो बंद जातल्यो आनी सत्ता बदल जातलो आनी काँग्रेस सत्ते पर्यंत पावतले अशें देशभरांत चालू आसा. आतां म्हाका एक सांगात, गोंयान हो विशय फुडें घेवन वचून सत्ता बदल करपाक लागून गोंयची काँग्रेस कितें तरी प्रयत्न करतली? मातसो अवघड प्रश्न हो. कितें स्ट्रॅटेजी आसा म्हाका खबर ना आतां सद्या आमच्या पार्टीची, पण कांय पावलां घेतल्या ताणें. सी एक दोन दीस बोवाळ चालू आसलो. हांवें एक सांगता, आमी जेन्ना पळय पणजे 70 लोकांची मिटींग घेवन लोकांक सेन्सिटायज करपाचो प्रश्न हे मुखार हाडलो तेन्ना एक सांगलें की कोण असो आपूण जावन फुडें येवन करचो ना. ओके, पॉलिटिकल पार्टी करीत ना करीत आय डोंट नो, पूण कांय बरे एक्टिविस्ट जे आसा दे कॅन शो द वे. आनी म्हाका दिसता आज गोंयान आमी हेंच करूंक शकतले की जशे विचार करपी लोक आसा तेच लोकांक गायड करूंक शकतले की कशें करपाचें ते. इट इज व्हेरी सिंपल. कशे भशेन आपआपले वोट सिक्युअर करपाचे. हांवें परत सांगलां आनी परत सांगलां आनी आजूय परत सांगता, ब्लड प्रेशर जशें मॉनिटर करता एक ब्लड प्रेशर पेशंट, त्या भशेन मदीं मदीं तुमी नांव आसा काय ना तें चॅक करचें पडटलें. आपले वोटर लिस्टांतलें आपलें नांव आसा की ना तें. हांव सांगता कितलींशीं उदाहरणां म्हजे मुखार आयिल्लीं आसा. बरे गोंयकार लोक गोंयान रावपी कितले इलेक्शनान वोट घालपी, लास्ट इलेक्शनाक तांकां वोट मेळोंक ना, गेले बाबडे वोट घालपाक आनी थंय वोट आपलें नांवच ना. पळय जाल्यार थंय नांव ना. सो दोन भशेन जाता, एक एडिशन जाता एक डिलिशनूय जाता. ते सर्वे करता सारकी की म्हादेव खांडेकर आपल्याक घालतलो काय ना, तो केन्नाच घालचो ना. फर्स्ट अवेलेबल ऑपॉर्च्युनिटी तुका कळनासतना तुजें नांव डिसअपियर जातलें. हे प्रकार चालू आसा. सो पॉलिटिकल पार्टीचेर आमी व्हडले अवलंबून रावचे न्हू. गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी व्हडल्योश्यो मोठ्यो ना, अनलायक महाराष्ट्रा कर्नाटका जंय आतां पळय माधवपुरा एसेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी 6 lakhs, बट एवरेज तांची 3 लाखाची सुमार कॉन्स्टिट्युएन्सी आसता. आमची 35,000 आसतली मॅक्झिमम. आसून आतां कांय हितून 40 म्हणटा ते. तरी आपल्या शेजाराक कोण आसा, कशें नांव भितर सरलें, हो कोण तो कोण, ही बारीक जर अशी बेश्टी चवकशी केली जाल्यार बरेचशे आमी सगळ्यो गोश्टी उगड जाता. आतां मातशें हांगाच्यान वेगळ्या पद्दतीन वयता आसतना आतां बिहारचें इलेक्शन आसा. सादारणपणे 60 लाख लोकांची नांवां डिलीट जाल्लीं आसा आनी भितून अशें दाखयल्लें आसा की जिवंत आसलेले लोक सुद्दां मेले म्हणून दाखयल्लें आसा. आनी सुप्रीम कोर्टान व्हरून त्या वोटराकूच बसयलो, 4 वरां बसयलो थंय आनी त्यो सगळ्यो गोश्टी सुप्रीम कोर्टाच्या समोर मांडल्यो. आतां इलेक्शन कमिशनाक असो खंयचो इंट्रस्ट जे 60 लाख लोकांची मतां डिलीट करता, इलेक्शन कमिशनाचो इंट्रस्ट आसा की एखाद्या पॉलिटिकल पार्टीचो इंट्रस्ट सांबाळपाक लागून आनी तांकां सत्ता दिवपाक लागून इलेक्शन कमिशन आपलो म्हणजे विश्वासार्हता गमयता काय कितें? इतलेंच उरलां की अशेंच जर तुमी पळयशात 2 कंपनी आसता, इंडस्ट्रियल कंपनी म्हणजे प्रोडक्शन कंपनी, सर्विसीस कंपनी, केन्ना केन्ना मर्जर जाता न्हू, 2 कंपनीचो मर्जर जाता. अंडर कंपनीज एक्ट ते प्रोवायड केल्लें आसा आनी ताका हायकोर्टाची मान्यताय लागता. अशें दिसता की इलेक्शन कमिशन BJP बरोबर मर्ज जातलें की काय कित्याक जी वागणूक आतां इलेक्शन कमिशन दाखयता तातूंतल्यान अशें दिसता की फक्त मर्जर इज ओनली रिमेनिंग, बाकी सगळें सेटअप जाल्लें आसा, बाकीचें सगळें चालू आसा, फॉर्मेलिटी मर्जर उरला. असो 60 लाख लोक डिलीट करप कितें ही बेश्टी कमीची गोष्ट न्ही, प्रचंड मोठी गजाल, लोकशाही मोठी गजाल. आनी एक सुद्दां आतां तुमी कितलेच वोटरांची खबर सांगता, एक सुद्दां मेलो म्हणून दाखोवप वळेरीन आनी तो मनीस जिवंत आसप, एक सुद्दां जर अशी मेळत जाल्यार इट शॅटर्स द क्रेडिबिलिटी ऑफ द एक्सरसाइज. पूण म्हाका एक सांगात, हो इलेक्शन कमिशनाचो हें आसा पळय तो क्रिमिनल ऑफेन्स न्ही? हो ऑफेन्सच तो, सामको ऑफेन्स तो. आनी दुसरें म्हणटा ते हे पळय आतां वोटर एड जाता किंवा डिलीट जाता, हें जर इल्लिगल करीत जाल्यार कायद्यान प्रोविजन आसा तांकां क्रिमिनल प्रोसिक्युशन करपाक. म्हाका दिसता सेक्शन 31 आनी 32 ऑफ रिप्रेझेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट, हाजेर तांकां सजा जावपाक जाय. आनी हे एक म्हत्वाचें गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय की जेन्ना कोण वोटर एड जाता आनी मागीर कंप्लेन जाली म्हणून डिलीट जाता तेन्ना त्या BLOचेर आनी इवन त्या मामलादाराचेर कंप्लेन जावपाक जाय पुलिसान आनी तांचेर क्रिमिनल प्रोसिक्युशन जावपाक जाय. बरेचशे आमच्या लक्षांत येना अशें करपाक जाता म्हणून हांव परत सांगता, जो पर्यंत आतां आनीक एक सांगता, BLOच्या हातान BLO अशें दिसतालें की एक ल्हानसो ऑफिशियल म्हणून तितून ह्या मशिनरीन, पूण BLOच्या हातान इतलो पावर आसा, बरोबर इतलो पावर आसा की BLO आनी ताचे वयर जो मामलादार लेवलाचो जो AERO आसता, असिस्टंट इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर, हे दोगी जर कंबायन जाले
खंयच्या तरी राजकारणाक हेल्प करपाक जाल्यार कितें करूंक कितें शकता. जावंक शकता. म्हणून इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की वॉच दवरपाक BLO कॅन डू अँड अनडू सो मेनी थिंग्स. आनी जेका दिसता की ऑब्जेक्शन घालूंक जाय, कितें करूंक जाय, ताणें परत परत त्या BLOक धरपाक जाय. कित्याक BLOचेर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घातिल्ली आसा टू हेल्प द ऑब्जेक्टर ऑल्सो, टू हेल्प द एनरोलर ऑल्सो. सगळ्यांची जबाबदारी BLOचेर घातिल्ली आसा. सो BLO इज रिस्पॉन्सिबल टू आन्सर द पीपल. हांगा अशें दिसता की संपूर्ण BLO मिशनरी ही सगळी वन सायडीड जाल्ली आसा बिहारान. म्हणून हें नाका जाल्लें घडटा. आनी 65 लाख म्हणल्यार 6.5 मिलियन पीपल जस्ट गेटिंग डिलीटेड समरिली. आणि सहजपणान डिलीट करता आनी कोणाक तरी विशिष्ट राजकीय पक्षाक मदत करपाक लागून करता. आनी SIR सुद्दां कशें आहा न्हू, SIR इज नॉट अ मॅन्डेटरी प्रोसेस. समरी रिव्हिजन दर वर्साक जाता. दर वर्साक समरी रिव्हिजन जाता. जाल्यार तुमी सांगा, तुमचे आत्तां पयर सोंपलेले एप्रिलान सोंपला म्हणटा समरी रिव्हिजन, तेन्ना तुमकां हें मेळोंक ना. आनी SIR केलो म्हणूनच मेळना. कितले दिसां भितर SIR केलें तुमी. सो तुमचें इंटेन्शन असलें मुद्दम लोकांक त्या वोटर लिस्टांतल्यान तुमकां फेवरेबल ना म्हणून तांकां काडून भायर उडोवपाचें. आनी आतां फेवरेबलाचो प्रश्न जेन्ना येता पळय, इलेक्शन कमिशनाचे ऑफिसर काय इलेक्शन लडयनात. इलेक्शन कोण लडयता? पॉलिटिकल पार्टी लडयता. करेक्ट. म्हणजे फेवरेबल ना हे ठरयता कोणाक लागून ठरयता, तर पॉलिटिकल पार्टींक लागून ठरयता. करेक्ट. आणि हो ऑफेन्स आसा पळय तो इलेक्शन कमिशन करता. म्हणजे हे यांचो मायंड आसा पळय तो खंय तरी करप्ट जाला आणि क्रिमिनल हे त्यांच्या मायंडान आसा. आतां हांगासर एक गजाल आसा, फाटली स्टेटींची इलेक्शनां जी आसा पळय, हरियाणा इलेक्शन जालें, दिल्ली इलेक्शन जालें, महाराष्ट्र इलेक्शन जालें, ह्या तिनूय इलेक्शनांनी इलेक्शन कमिशन संशयाच्या घेरान येयलें. आनी तें कशें महाराष्ट्रांत तर सगळें ओपन जालें. जो हें आसलो पळय एक्झीट पोल जो आसलो त्याच्या नेमके विरोधान हें जालें. म्हणजे हाचो अर्थ महाराष्ट्रान इलेक्शन कमिशनान मदत केली फ्रॉडुलंटली सत्ता दिवपाक, दिल्लीनूय मदत केली सत्ता दिवपाक, आणि हरियाणान मदत केली गेली ते कोणाक सत्ता दिवपाक, तर भारतीय जनता पार्टीक सत्ता दिवपाक. असो आरोप जो जाता पळय तितून कितकें तथ्य आसा? सी, आतां लोकांचो डावट वाडत रावला. आनीक पुरावो येवचे पयलीं, हो माधवपुराचो पुरावो येवचे पयलीं डावट तो, संशय तो दिसता अशेंच. पूण लोकांक ती खात्री तितली बसनासली. ज्या दिसाक माधवपुराचो पळय ताणें उल्लेख केलो आनी दाखयले कशे भशेन वोटर फ्रॉड जाता तेन्ना लोक बिलीव करपाक लागल्या की महाराष्ट्रान जावं हरियाणा जावं आनी खंय जावं हितून मोठो रोल इलेक्शन कमिशनाचो आसा टू फॅसिलिटेट विक्टरी ऑफ द BJP. आज एक गजाल आसा, राहुल गांधीन हो विशय खूब फुडें व्हेला. आणि आज राहुल गांधीची विश्वासार्हता पळय ह्या विशयांतली, वोट चोरीच्या विशयांतली, ती प्रचंड प्रमाणात वाडल्या. सगळ्या स्टेटी मधसून, सगळ्या राज्यांनी आसूनी किंवा देशभरांसून प्रचंड मोठो प्रतिसाद ताका मेळटा. हें जर पळयलें जाल्यार तुमकां दिसता की 2029 इलेक्शन आसा पळय तेन्ना देशभरान एक सत्ता बदल जावंक शकता काय म्हणून? ताचे पयलीं सुद्दां जावंक शकता, ताच्या पयलीं जावंक शकता, राज्यांनी सुद्दां जावंक शकता. अशी एक म्हण आसा, इफ यू स्पीक द ट्रूथ यू डोंट हॅव टू रिमेंबर एनीथींग, अशी एक म्हण आसा. राहुल गांधी असो एक लिडर आसा जो कन्सिस्टंटली ताका बाबड्याक डावन करपाक कितलो खर्च ह्या पक्षांनी केलो, ताजी एक इमेज पोर्ट्रे करपाक कितले वावुरले ते, कितलो खर्च, कितले मिडियाक हें केले, पयशे घातले आनी एक वातावरण तयार केलें. पूण तो लिडर कसोच भिवंक ना पळय. तो कन्सिस्टंटली तो आपलो स्टँड तसोच घेवन रावलो आनी आज ताजी इमेज इतली वयर पावल्या पळोवपाक गेल्यार की स्वता आमचे म्हणजे BJPन सुद्दां आमचे जे आसा कांय अशें म्हणजे आमी उलयता न्हू कोणा कडेन, ते सुद्दां आज एडमीट करपाक लागल्या मानचें पडटलें म्हणून ह्या मनशाक जाचेर फूल एस्टॅब्लिशमेंट एगेन्स्ट, कितें जाचे पार्टयेन सुद्दां स्लिपर सेल्स आसा म्हणून ताणें एडमीट केल्ले आसा. हेचेर सगळं हें जैत मेळोवप इट इज नॉट इजी. आज ताची इमेज खरेंच देशान सामकी वयर पावल्ली आसा आनी चड करून यूथ हॅव गॉट एट्रॅक्टेड. सी, म्हत्वाचें म्हणल्यार आज 18 to 35 जो ब्रॅकेट आसा, they have got attracted to him आणि he makes a lot of sense, his speeches make a lot of sense आणि तो सारको आपलो एक स्टँड सेम दवरून आसा and he is going by the Constitution of India. Only Constitution of India can save India and Indians. एक म्हाका सांगात, मोदीची इमेज प्रचंड हाय आसा हें सगळे कडेन हें आसलें. आज हें जेन्ना राहुल गांधीची इमेज जेन्ना वयर येता पळय तेन्ना मोदीच्या इमेजीक धक्को लागला अशें दिसता. Obviously, see, it is between Mr. Modi and Mr. Rahul Gandhi comparison अशें चलतालें देशभरान आनी इट वॉज वन्स अपॉन अ टायम मोदी वॉज रायडींग व्हेरी हाय. आतां सर्वेच सांगता न्हू, सर्वे सांगता, इंटरनॅशनल ओपिनियन जो वाचपाक मेळटा तो सांगता आनीक जनरल एक कॉमन मॅनाचें सुद्दां आतां परसेप्शन बदलपाक लागलां. हाचो फायदो
हाका जातलोच, काँग्रेस पार्टीक जातलो. ज्या पद्दतीन राहुल गांधी आज वता तेचो हे जर पळयलो न्ही जाल्यार देशभरात काँग्रेसीक 2029 फायदो जातलो. आतां 2027 गोंयान इलेक्शन आसा, विधानसभेचें इलेक्शन आसा. आज तुजी पार्टी विरोधान आसा. फाटल्या इलेक्शनाक 2022 इलेक्शनाक काँग्रेसीक 11 सीट मेळ्ळेली. भितरले 8 जाण आमदार गेले, बीजेपीन गेले सरळ. आज उरल्या 3 आमदार. आज 2027 इलेक्शन आसा पळय, ते जर इलेक्शन कॅच करतलो जाल्यार वोट चोरी आसा पळय हो प्रकार तुमकां घेवन वयचो पडटलो काय कितें? आनी तो गेलो जाल्यार तुमी कशें वयतले घेवन? गोंया भितर हांव मातसो डिफरंटली चिंत्ता. हांगा वोट चोरी प्रकार जो आसा तो लोकां पर्यंत ऑलरेडी पावला. गोंयान ऑलरेडी आतां ल्हान आसल्या कारणान आनी ह्या चर्चेनूच आसा न्हय, बरेचशे लोकांक कळ्ळा आतां वोट चोरी कशी जाता ती. रादर दॅन दॅट आमी वोट चोरी जाल्या ते घराघरांनी भोंवता तेन्ना तर पावपाची गरज आसा, आज गरज आसा. पूण इलेक्शन येता येता वोटर इंटेग्रिटी, वोटर रोल इंटेग्रिटी सांबाळप हें चड म्हत्वाचें आसतलें. कित्याक जस्ट बिफोर इलेक्शन परत एक रिविजन आसता टील द लास्ट. थंय दॅट इज द टायम ते वोटर भरपाचो प्रयत्न जाता. सो लोकांनी चतूर रावप, शिड्डूक रावप हें गरजेचें आसतलें. काँग्रेस पार्टीन येस ताणें काम करचें पडटलें. हांव एक एडमीट करता की काँग्रेस पार्टीन खरेंच एक दाखोवचें पडटलें की देशभरान कितें चल्लां तें आमच्या गोंयांनी जावंक तुजी शकता. स्टेट कमिटी आसा हांगासर पळय, तुजे स्टेट कमिटीचो अमित पाटकर स्टेट प्रेसिडेंट आसा. त्याच्या लिडरशिपी खाली हे सगळे मुद्दे आहा ते फुडें वयतले आनी फुडें घेवन वयतले काय म्हणटा? ते ताणें चिंतपाक जाय. पळय तो अमित पाटकर जो आतां प्रेसिडेंट आसा ते ताणें आपलें इंट्रोस्पेक्शन करपाक जाय की बाबा आतां पर्यंत जें जालां तें इज इट सफिशियंट ऑर इट इज नॉट सफिशियंट. आनीक पार्टीन ताचो आढावोय घेवपाक जाय. अकॉर्डिंग टू मी आनीक काम करपाची गरज आसा. कारण बारकायेन जर पळयलें गोंयान खुबशे विशय प्रचंड मोठ्या प्रमाणान येयल्ले. लँडस्केमाचो विशय मोठो आसा, जॉब स्केमाचो विशय मोठो आसा, करप्शनाचो विशय मोठो आसा. हे सगळे जर फाटले विशय पळयले न्ही जाल्यार खंयसरूच दिसूंक ना की काँग्रेस ते कॅच करपाक यशस्वी जाले अशें दिसूंक ना. हे जेन्ना सगळें आसा पळय तेन्ना मागीर हो विशय कसो कितें घेवन वयतले? सगळे एकठांय करून एक बास्केट करची पडटली आनीक हे लोकां पर्यंत व्हरचें पडटलें. हांव आजून सांगता न्ही लोकांचें पळय कितें परसेप्शन आसा तें सांगता की आमी मातशें कमी पडटा बट इट इज रेमेडिएबल. म्हणजे लोक सांगतात मातशें कमी पडटा म्हणून लोकूय हें करतात, ताका रेमेडी आसा. आनीक तें अमित पाटकरांनी तें चिंतपाक जाय. आनीक कितें पळय गॅप आसा तें भरून काडपाक जाय. म्हाका दिसता येता ते दिसांनी जातलें. आय डोंट से की अशें सामकें जास्त एग्रेसिव्ह जास्त एक्टिव्ह जावन काँग्रेस पार्टी फुडें वयतली असो करचें पडटलें. जो कोण आसा ताणें करचें पडटलें आनीक फूल कमिटीन सुद्दां एक्शन ताचेर घेवचें पडटलें. लेट अस बी अंडर अ होप की अशें जातलें म्हणून. ना जाल्यार कितें जातलें पळय, ना जाल्यार एडवांटेज अशी आमी बाय डिफॉल्ट तांकां दितले. बाय डिफॉल्ट कांय म्हणजे दुसरो पर्यायच ना न्ही अशें जातलें. सो लोकांक एक मजबूत ऑल्टरनेटीव आसा हें दिसपाक जाय, कॉन्फिडन्स येवपाक जाय. लोक अशें कितलेशे म्हाका सांगता न्ही दे आर रेडी. पण ऑपोजिशन जें आसा जेंचेर ते विश्वास दवरूंक शकता ते मजबूत दिसपाक जाय. म्हणजे कॉन्फिडन्स जर लोकांचो वाडयतलो जाल्यार काँग्रेसीन काम करचें पडटलें. खरेंच आतां तुमकां सांगता ते नर्सीज पळय आतां पयर तुमी 3000 त्या भुरग्यांक आपयता त्या पावसान आनी अशें लढयता तें कितें विचार पळय. तुमी 100 वॉक इन इंटरव्यू म्हणटा हेल्थ हितून डिपार्टमेंटान स्टाफ नर्सीज. हांवें कॅल्क्युलेशन मारलें 100 नर्सीज आनी 100च कॅन्डिडेट जर आयले आनी एका नर्सी फाटल्यान इंटरव्यू वॉक इन इंटरव्यूक तर 3-4 मिनटां जर घातली आनीक दुसरो कॅन्डिडेट भितर हाडपाक आनी हो कॅन्डिडेट भायर वचपाक आनीक 1 मिनट घेतली, 5च मिनटां जर एका कॅन्डिडेटाक घातली जाल्यार आमकां 500 मिनटां जाय 100 कॅन्डिडेटाचेर. 500 मिनटां म्हणल्यार अबावट 8.5 hours. एक वर्किंग डे जाय फक्त 100 पोस्ट भरपाक आनी 100 कॅन्डिडेटांक इंटरव्यू करपाक विथ अ मिनिमम 3.5-4-5 मिनटां. इट इज अ टेक्निकल जॉब. तुका तें नॉलेज आसपाक जाय. नर्सिंग म्हणल्यार कितें सोंपें न्हू तें. इट इज डिलिंग विथ द हेल्थ ऑफ अ पर्सन. इट इज अ लायफ एंड डेथ सिट्युएशन. आनी तुमी थंय 3000 भुरग्यांक हाडटा अशेंच सोडयता तें. तितूंतल्यान एक निश्पन्न जाता की वी हॅव ह्यूज अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम. कितें आनी तितून चडश्यो चलयो इफ यू सी दॅट एक उमेद घेवन आयिल्ली बाबडी. बट कितें परिस्थिती ती ही परिस्थिती पयली जाल्यार गव्हर्मेंट हॅज टोटली फेल्ड ऑन द एम्प्लॉयमेंट सेक्टर अँड लिंक इट टू द जॉब स्कॅम की तुमी जाय तशे जॉब्स विकल्या. इट इज ओपन सिक्रेट असो नाच तो. इट इज ओपन नाव. इट इज ओपन जॉब स्कॅम. तुमी 40 लाखांक 35 लाखांक ते जेई आनी ते हे बी घेतल्या पळय. इट वॉज ओपन. मिडियान सुद्दां ओपन प्रश्न चिन्ह घालनासतना हेडलायन मारल्या
आय रेड हय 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 मागीर हे लोकां पर्यंत व्हरचेच पडटलें न्हू. यू आर डिप्रायविंग द पीपल. आता परत एकदा आसतना वोट चोरीच्या विशयाचेर हें करता आसतना वोट चोरीचो विशय जर थारयतलो न्ही जाल्यार इलेक्शन कमिशनान खंयच्यो गोष्टी करच्यो पडटल्यो आनी इलेक्शन कमिशनान लोकांचो मत दिलो जो विश्वास गेला पळय इलेक्शन कमिशनाचो तो परत कसो बिल्डअप करचो पडटलो. म्हाका जर तुमी विचारतात जाल्यार ह्या आतां आसा त्या इलेक्शन कमिशनान रेजिग्नेशन दिवचें पडटलें. ते थंय आससर असो कॉन्फिडन्स लोकांचो वाडचो ना. हो कितें आसा आमच्या हितून फुटबॉलान सिन्स आय वॉज एक्स GFA प्रेसिडेंट हांव सांगता एक रेफ्रीचेर जर कितें अशें डावट आयले जाल्यार कमिटी मेळटा आनी ते रेफ्रीक सायडलायन करता. चेंज सायडलायन आनी इंटरनॅशनल लेवलार सुद्दां जाता. टॉप रँकींग कॉम्पिटिशनान सुद्दां जाता त्या रेफ्रीक परत घालपाचो आनी ते ब्लेटंट एरर केल्ले आसता ताणें केन्ना केन्ना. सो हो जो रेफ्री आसा आतां इलेक्शन कमिशन हे इलेक्शन कंडक्ट करपाचो ह्या रेफ्रीक म्हाका दिसता इवन मोरल नैतीक अधिकार ना आतां. कित्याक काल ताणें पळय तो अननेसेसरी तो पळय प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो पळय एक्सपोज जालो. एकच सांगता पळय परंजोय ठाकूरता गुहा ठाकूरता हो एक सारको व्हेरी फेमस मिडिया पर्सन व्हेरी सिनियर. ताणें ताका एकच प्रश्न विचारलो कितें हे जे प्रश्न उपस्थित जाता ताका तुमचो महाराष्ट्राचो CM देवेंद्र फडणवीस कित्याक रिस्पॉन्स दिता तुमी कित्याक दिना. ताणें कांय सांगूंकच ना. तो प्रश्न डायवर्ट केलो. सो हाजेर कितें जाय आज म्हाका तुमी विचारता म्हणून सांगता ह्या इलेक्शन कमिशनान रेजिग्नेशन दिवन घरा वचपाक जाय. हे रेजिग्नेशन दितले आनी समजा घरा गेले ते पूण तेंच्यांनी जी फ्रॉडुलंटली सत्ता जी दिल्या पळय न्ही हे सगळ्यो भानगडी करून तेचें कितें तेचे मागीर एक तर गव्हर्मेंट दुसरो येतलो ताणें पळोवचें पडटलें ना जाल्यार सुप्रीम कोर्टान हाची कॉग्नायझन्स घेवची पडटली आनी सुप्रीम कोर्टाक फूल पावर आसा एक स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन हाजेर बसोवपाक. आतां एक म्हाका सांगात हो सगळो टोटल जो हें आसा इश्यू जो आसा पळय तेचो फायदो काँग्रेसीक कशा पद्दतीन जातलो आनी कितके पर्सेंट जातलो आनी तो सत्तेर येवपाक लागून ते पुरेशे ठरतले काय म्हणटा ना हांव दुसरे भशेन घेता हें पळय कितें राहुल गांधीन ही जें आतां मिशन घेतलां आपल्याचेर तें सत्ते खातीर ताणें घेवंक ना. सत्ते खातीर घेतले जाल्यार ताका एक पॉलिटिकल दुसरे एक एंगलान तो घेवपाचो कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपाक हे क्लियर कट तेणें दाखोवन दिल्लें आसा की हो जो अंपायर रेफ्री जो आसा इलेक्शनाचो हो चोर म्हणून पयलो कितें आनी तो चोरी करता वोट चोरी करता आनी कशें करता ती सगळी मशिनरी मिसयूज करून सगळी चोरी जाता. इतलोच दाखयला ताणें आपल्या स्वता पॉलिटिकल फायद्याक कांय करूंक ना. तातूंतल्यान एक ताका बेनिफीट जाता जाल्यार इट इज जस्ट बाय डिफॉल्ट म्हणपाक शकता आमी. मुद्दम ताणें काँग्रेसीक वयर हाडपाक आनी सत्ता मेळोवपाक हें करूंक ना. ताणें दाखोवन दिल्लें आसा की इट इज पॉसिबल की वोट चोरी जाता म्हणून. पूण एक गजाल आसा अनैतीक पद्दतीन सरकारा जी सत्तेर येता पळय ते सगळ्यो गोश्टी वेटीस धरता. डेमोक्रेटीक सिस्टम काबार करता ज्युडिशरी काबार करता लोकांचे अधिकार काबार करता. तेन्ना एक मुद्दो निर्माण जाता की कितें म्हणून की सत्ता बदल जावंक जाय आनी दुसरें सरकार आसा तेजेर सत्तेर येवंक जाय. एक्झॅक्टली हें आज आमच्या देशाचोच प्रश्न आमकां इंटरनॅशनली लोक पळयता. आमकां इंटरनॅशनली आमी आज विश्वगुरू जावपाचे खबरो सांगताले तर ह्या हितूंतल्यान आमचो हें रेटींग देंवता पळय. स्विडनाक एक ग्रूप आसा इलेक्ट्रोल इंटेग्रिटी देशां भितर डेमोक्रेटीक देशां भितर कितली आसा. आमचो दर्जो आतां तुमी सांगता 2014 0.62 आशिल्लो ऑन अ स्केल ऑफ 1 ओके 0 to 1 हाचेर आमी 0.62 म्हणल्यार इतले वयर आशिल्ले. सी एका कडेन पावपाक आमकां आनीक कांय चड वेळ लागचो नाशिल्लो. आज तो 0.4 पावला. 0.4 तुम्ही काढून पळया 0.4 म्हणजे देंवले आमी 0.62 पळय आशिल्ले ऑन अ स्केल ऑफ 0 to 1 ताजो आमचो दर्जो 0.2 हेजेर देंवला पॉयंटांनी देंवला. सो यू कॅन इमॅजीन द इंटरनॅशनल आमचे रेटींग इतले कशे देंवले काय म्हणटले तुमी. हेका लागून देंवले ते की जी वागणूक आतां इलेक्शन कमिशनान दाखयल्या दॅट वी आर नॉट न्यूट्रल दॅट वी आर बायस्ड वी आर इन फेवर ऑफ वन पार्टी ओनली. हेका लागून हो आमचो दर्जो देंवला. सो इट इज नॉट जस्ट अ क्वेश्चन की आमी इंडिया भितरूच हाचेर चर्चा करतना आख्खो डेमोक्रेटीक जे नेशन आसा ते आमकां सगळ्यांक पळयता. हेतून एकूच कन्क्लुजना पर्यंत आमी पावता की ज्या पद्दतीन वोट चोरी जाल्या ती ह्या डेमोक्रेटीक सिस्टमीक बरोबर ना. ह्या देशाच्या कॉन्स्टिट्युशनाक लागून घातक आसा आनी जर हें सगळें बदलूंक जाय न्ही जाल्यार हे विशय आसा पळय ते सगळे थारोवंक जाय. आनी हे विशय थारयतले जाल्यार तुमी सांगला त्या प्रमाणे पॉलिटिकल बाकीचे अपोजिशन आसा पळय तेंच्यांनी चळवळ उबी करची पडटली. लोकां मदीं जागृतताय येवची पडटली.
जे खंयचे तरी वोटर लिस्टान नव्या लोकांक हाडून घालता पळय ते बंद जावचे पडटले आनी हें सगळें जर बंद जातलें न्ही जाल्यार खंय तरी आमी स्वता जागे रावचे पडटले. त्याच बरोबर दुसरी गोश्ट आसा, इलेक्शन कमिशनां जी फ्रॉड करता पळय हें खंयसर तरी थारचें पडटलें. ह्यो सगळ्यो गोश्टी बरोबर घेवन वयता आसतना आमी एकूच हें करुया की हे जे सगळें जें कितें जालां पळय तें थारोवंक जाय आनी तें थारलें तरच डेमोक्रेटीक सिस्टम जिवंत उरतली. ह्या देशाची कॉन्स्टिट्यूशन आहा पळय तें सारकें उरतलें. आनी हें सगळें घेवन वयता आसतना तुमी आमच्या स्टुडियोन येयले, ह्या सगळ्याचेर बऱ्यापैकी म्हायती दिली आनी तुमी त्या सिस्टमीन वावुरलेले आसले, ताका लागून आमच्या लोकांक हें बऱ्या पद्दतीन कळ्ळें. एकच कितें आहा न्हू, हें पळय हें सिस्टम आमी बसोवपाक ताचे फाटल्यान खूब त्याग केल्लो आसा लोकांनी आपलो जीव दिल्लो आसा. ब्रिटीश सरकारा कडल्यान ही सुटका मेळयतना मागीर हें आपणावप, डेमोक्रेटीक सिस्टम आपणावप हें सोंपें नाशिल्लें तेन्ना. इट हॅड टेकन लॉट ऑफ टायम, लॉट ऑफ एनर्जी आनी कितलेच लोक मेले, कितले लोकांनी रक्त दिलें. सो हें आतां आमी हें मेळयल्लें आतां अचानक आमी अशें उडयतले, आमच्या वगडायतले म्हणून हो प्रश्न उपस्थित जाता. हरीश बाब, तुम्ही आमच्या स्टुडियोन आयले, बऱ्यापैकी सगळें इन्फॉर्मेशन दिलें. थँक्यू. कशा पद्दतीन ही सिस्टम चुकीची आसा, इलेक्शन कमिशन कशें चुकीचें आसा, सत्तेन आसलेले लोक कितें करूंक सोदता हें तुमी सगळें आमकां सांगलें. लोकांकूय तें बऱ्या पद्दतीन कळटलें. तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले, तुमकां धन्यवाद. थँक्यू.